सगळीं उबी रावया. ताळो उबानिया बापाक पुताकात म्या कायोन करून याद देवा मोगा काया. ताळो उबानिया बापाक पुताकात म्या कायोन करून याद देवा मोगा काया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, देव आमकां मिचता, आमकां आपयता आपणा सुरशीं रावूंक, आपलें उतर आपली बरी खबर परगटूंक. पूण जायते फावटी आमी चुकता. जेजूशी लागीं रावचे बदलेक आमी आमच्या जेजू कडल्यान पयस पयस वेता. ह्या आनी हेर चुकी पासत देवाचे काकुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. ह्या मिसान आमी केरीत भाशेन मागुया. दिनवासनेच्या मनान रोजवेल आनी डोरेन देवान तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. साबार बेसांवांनी तांकां बरो म्हूण आमी मागुया. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, स्वर्ग आनी संवसार तूं चलयताय. तुजे पोरजेची प्रार्थना दोयन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दियो, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता, जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. साम्युएलाच्या पयलो पुस्तका वेलें वाचप. सावलू आख्या इस्रायलांतल्या विचून काडलोल्या 3 ओजा दादल्यांक घेवन रानवड बोकड्यांच्या कोडपाशी पोरयान दाविदाचे आनी ताच्या मनशाचे सोदीक गेलो. वाटेर शेड्यांचो हिंड आसलो थंय ते पावले. थंयसर एक दोली आसली आनी सावलू आपली सोयंबाची गरज करूंक तातूंत भितर सरलो. ते दोळींत भितर
दावीद आनी ताचे मनीस लिपून आसले. दाविदाच्या मनशांनी ताका म्हटलें, पळय, तुज्या दुस्मानांक तुका बरें दिसता तशें करूंक हांव ताका तुज्या हातान घालतलो. अशें सर्वेस्पोर उलयलोलो तो दीस आयज पावलो. म्हणटच दावीद उठलो आनी लिपचोऱ्या ताणें सावलूच्या आवरोनांची देग कातरली. पूण मागीर सावलूच्या आवरोनांची देग आपणे कातरली म्हूण दाविदाक खोंत भोगली आनी ताणें आपल्या मनशांक म्हटलें, असली कोरणी करूंक आनी म्हज्या दोनयांचेर हात उबारूंक सर्वेस्पोर म्हाका निर्मिना जावं, कित्याक तो सर्वेस्पोरान मागलोलो मनीस. दाविदान आपल्या मनशाक कोर शिडकावणी दिली आनी सावलू कांय वायट करिना जावंक फरमायलें. उपरांत सावलू ते दोळींतलो भायर सरून आपले वाटेक लागलो आनी ताच्या फाटल्यान दाविदूय ते दोळींतलो भायर सरलो आनी सावलूक उलो मारून ताणें व्हडल्यान म्हटलें, दोनया म्हज्या राजा. तेन्ना सावलून फाटीं वळोन पळयलें आनी दाविदान साश्टांगी पडोन ताका नमस्कार केलो. आनी दाविदान सावलूक विचारलें, दावीद, तुका मारूंक सोदतात म्हूण सांगतात त्या मनशाच्या तूं कित्याक आयकता? पळय, सर्वेस्पोरान तुका ते दोळींत आसतना म्हज्या हातान घालो. तें तुवें आयजूच देखलाय. म्हजे मनीस तुजो जीव काड म्हूण म्हाका बूद दिताले, पूण हांवें तुजो जीव वाचयलो. अशें म्हणून म्हज्या दोनयांचेर म्हजो हात हांव उबारचो ना, कारण सर्वेस्पोरान ताका मागला. म्हज्या बापा, पळय, तुज्या आवरणांची देग म्हज्या हातांत आसा. ती देग कातरतना हांवें तुजो जीव काडूंक ना. म्हणटच म्हज्या मनांत कांय वायट ना म्हूण घात घेवपाचें ना. हें तुवें दुबाव बीन ओळखून घेवचें. हांवें तुजेर अपमान करूंक ना, पूण तूं म्हजो जीव काडूंक म्हज्या पाळांक लागलाय. सर्वेस्पोर म्हजी आनी तुजी न्हीद करूंक आनी तोच तुजो सूद घेवं, पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबारचो ना. इस्रायलाचो राजा कोणा फाटल्यान लागला? कोणाक म्हूण तो दुमाळो दिता? एका मेल्ल्या सुण्यांक वो एके हुलकेक? सर्वेस्पोरूच आमची न्हीद करून फॉर्मोण मारूं. म्हाका सांबाळूंक तो उबो जावं आनी म्हजे होक तो राखूं आनी म्हाका न्हीद करून दिवं, तुज्या हातांतलो तो म्हाका निवारूं. दावीद अशें उलयतच सावलून म्हटलें, दावीद म्हज्या पुता, हो तुजो ताळो. आनी सावलून व्हडल्यान बोब मारून रडलो. ताणें दाविदाक म्हटलें, म्हजें वोन तूं ओदेक प्रमाणीक, कित्याक हांवें तुका वायटान फारीक केला आसतना तुवें म्हाका बऱ्यान फारीक केलाय. ह्या दिसा तुवें म्हजें थंय बोलेपण दाखयली, कित्याक सर्वेस्पोरान म्हाका तुज्या हातान घाल्लो आसतना तोरी तुवें म्हजो जीव काडूंक नाय. कोणूय आपलो दुस्मान सांपडत जाल्यार तो ताका कांयच करिनासतना वचूंक दीत? ह्या दिसा तुवें म्हजें थंय बोलेपण दाखयलें. ताचें इनाम सर्वेस्पोरूच तुका दिवं. आतां म्हाका गमलें की तूंच राजवडकी चलयतलोय आनी अशें इस्रायलाचें राज तुज्या हातान सुरक्षीत उरतलें. देवाचें उतोरें.
आमचो जबाब मोची काकूत कोर देवा मोची काकूत कोर सोगली म्हणुया मोची काकूत कोर देवा मोची काकूत कोर मोची काकूत कोर देवा मोची काकूत कोर म्हजो आत्मो तुका शेरोणा येता मोडून तोडून उडयता तसले हे तुफान सोंपसोर तुज्या पाकोटाची सावळींत हांव आसरो घेता जबाब मोची काकूत कोर देवा मोची काकूत कोर देवाक म्हाका सदांच बरें केल्ल्या भोव वर्त्या देवाक हांव उलो मारता सोरगाडथान तो म्हाका आदार धाडूं आनी सोडूं म्हज्या आंगार पडटल्यांक तो लोचयेक घालूं देव आपलें विस्वाशीपण आनी मोग दाखोवं जबाब मोची काकूत कोर देवा मोची काकूत कोर उंच मळबा वयर तुजें दर्शन दी देवा सगळे प्रितुमेर फांकोय तुजी मोहिमा मळबा इतलो उंच तुजो मोग कुपां पोऱ्यान चोडटा तुजें विस्वाशीपण जबाब मोची काकूत कोर देवा मोची काकूत कोर उद्गार Sorves por azul, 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 sul, sul. देव बाप आसलो जेजू सोवें खुरसार आपले वेंगेंत परतून घेवच्याक संवसार मनशांक आपले वेगेंत हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे यादींक केला Sorves por azul, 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 sul, sul. सर्वेस por तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुम्या दोंगरार चडून जेजून आपणाक जाय तांकांच आपयले म्हणटोच ते ताचेशी गेले आनी आपणा बरोबर आसचे पासत आनी प्रवचन करून तांकां धाडचे खातीर ताणें 12 जाण नेमले आनी पिडा रोग बरो करूंक आनी देंवचार काडूंक तांकां पदवी दिली आनी सिमावाक पेद्रू म्हूण नांव घातलें आनी झेबेदेवाच्या पुताक जाकोबाक आनी हाच्या भावा जोआवाक हांकां दोगांक बोर्न्याजीस म्हणजे गडगड्याचे पूत म्हूण आड नांव दिलें एर हे आंद्रे फिलीप बार्तोलोमियो तॉमस आल्फेवाचो पूत जाकोब तादेव उर्बेवून शिमाव आनी ताचो घात घेतलोलो तो जुदास इस्कारियो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्तांव आपोवणें आमकां दर एकल्याक आसता देव दर एके परिस्थितीन आमकां आपयता आनी आमच्या जिविताच्या दर एका परिस्थितीन देव आमकां कितें करूंक आपयता आपलो पाटलाव करूंक कसलोय वावर तूं करता तें तुजें आपोवणें जाल्यार देव तुका कितें करूंक आपयता जावं यादनीक जावं वो माद्री जावं वो मोटवाशी जावं वो कसलोय तुमचो वावर आसता जावं शिक्षक जावं दोतोर जावं इंजिनियर जावं शेतकामती जावं मॅकॅनीक जावं सफाय करपी जावं कसलोय वावर आमी करता देव आमकां आपयता आनी कितें करूंक आपयता आपणा लागीं रावूंक आपणा लागीं शिकूंक आनी ज्या परिस्थितीन हांव आसां वो जो वावर हांव कोत्ता त्या वावरांतल्यान जेजूक परगटूंक देखून आमकां दर एकल्याक आपोवणें जेजूशी लागीं रावंक आनी त्याच जेजूक दुसऱ्यांक परगटूंक तें करतलो जाल्यार आमकां मिसाच्या बलिदानांतल्यान कुरपा मेळटा तोच जेजू आमकां ती दिता आनी आमकां आपयता त्याच जेजूच्या आपोवण्याक कान दिवन ह्या मिसाचे भेटेन बलिदानान आमी वांटो घेवया
आमची वेडो खाटा आमची काळजां तातूंत घालता आमची मोनां तूं कोरपिता स्वीकार कोर म्हूण प्रार्थोन मागता हो आवडो आल्तार हाटा दाकाचो रोस समोर पिता आमचें सूख दूख सोरबेत वयता मानून घे म्हूण विनोद करता. उबी रावया. म्हज्या भयणी भावानो, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी पदवेक आमच्या आख्खे पयत चवेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून दिवं. सर्वेस्परा, जितले पावटी आमी हे बोलयेचो उगडास धरून समारंभ करता तितले पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरा ताई उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळे आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटा. थीर बोरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povitr, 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 odbaraco sorvestor tu. Povitr, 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 odbaraco sorvestor tu. Sorganisom sarvolia, tuja wojmowa. Sorgani संसार बोल्या तुझ्याच वैभवा. उंचोर्गी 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 तुका जोयसोर सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंचोर्गी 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 तुका जोयसोर. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात.
बावार्ताचो गूट पोर गोटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमकां सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. खेरीत भाशेन रोजवेल आनी डोरेन हांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तशेंच हांगा जमलेल्या सोमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आंकवार मारये, देवाचे माई सांगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन धर्मदुता, भाग्योन जुजेवाज आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापाक सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजून आमकां मागणें शिकयलां तेच जेजूचें मागणें भावार्थान आमी उचारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळये पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर रुचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मुखेलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मुखेलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो पापान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें पापात मोगान तूं रावलोय तशींच आमी तुज्यांत रावचीं एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सुर्गीच्या उंड्यान दादोशी केले. तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. ह्या वेळार आमी जेजूक आमचे मदें घेवंक तयार जातले. ह्या जेजूक आमचे मदें येवकार दिवंक आमी गीत घेवया. लिपून रावलोल्या. लिपून रावलोल्या देवा उंड्या सोऱ्या रुपान लिपलोल्या तुका पोरणी पाट कोरता भोक्तीपणान तुका वंदिता मोजे हीण होके काळीस सारकेंच घालते जाता तुज मुखार तुजेर नदरूच घालू सगळोच विरोध वेत
येता जीव मोसो लिपून रावलोल्या देवा उड्या सोऱ्या रूपान लिपलोल्या तुका पोरनिपार कोरता भक्तीपोणा तुका उंबिता लिपून रावलोल्या देवा उंड्या सोऱ्या रूपान लिपलोल्या तुका पोरनिपार कोरता भक्तीपोणा तुका उंबिता जेजू आमकां आपयता जेजू आमकां आपले पोदवेन भरता आनी तोच जेजू आमकां पाठयता आपली बरी खबर परगोटूंक हे वेळार हे जेजूचें आमंत्रण आमकां सगल्यांक आसा सगळ्यांक आमकां ताणें विंचून काडल्या आपणाशी रावूंक आपणाशी वेळ सारूंक जीं जेजू मुखार येतात जेजूक साश्टांगी नमस्कार करतात आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमानान दुसऱ्या वेस्परान 15वे वळीन मेळटा गोरवां राखणे जेजूक भेटूंक येतात आनी म्हणटात येयात नमस्कार करुया जेजूक नमस्कार करुया ह्या वेळार आमच्या सोम्याक आमच्या जेजूक काळजान तावन नमस्कार करुया To Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him, in His presence daily live. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior. I surrender all. सगळे जिवीत जेजू मुखार घालात. I surrender
surrender all. सगळे जेजू तुझे मुखार दवरता. I surrender all. म्हजें जिवीत दवरता. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. All to Jesus I surrender, humbly at his feet I bow. Worldly pleasures all forsaken, take me, Jesus, take me now. सोम्या गे म्हाका तुज्या पांयां लागीं. I surrender all. सगळेंच दिता तुका जेजू. I surrender all. आसा नासा तितलेंय दिता. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. बाबडीनो, ह्या वेळार आमी आमचे हात उगडुया, हात सकयल धरून उगटे धरुया आनी म्हाकाच जेजूक भेटोवया. सांगुया, जेजू म्हाका घे, हांव तुज्या पांयां सोरशीं आयलां, सगळेंच घेवन आयलां. म्हाकाच न्हू, म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या इश्टांक, म्हज्या सोयऱ्यांक, सगळ्यांक घेवन हांव तुजे मुखार आयलां. All to Jesus I surrender, Lord, I give myself to thee. Fill me with thy love and power, let thy blessing fall on me. Bor म्हाका जेजू. I surrender all. तुज्या मोगान बोर जेजू. I surrender all. जिवितान म्हाका बोर जेजू. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. अनेकदा आखेच जिवीत जेजूक भेटोया. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. सोम्या जेजू, सगळें तुजे मुखार दवरता. ह्या वेळार आमच्या जेजूचे आसणे आमी बघुया. जेजू आमचे मदें खेरीत भाशेन ह्या पवित्र संस्काराच्या रुपान आमचे मदें आसा. ह्या वेळार आमचे दोळे उगडून ह्या पवित्र संस्काराचेर आमी नदर मारुया. जेजू तुका पळोवंक सोदता. तुज्या दोळ्यांत दोळे घालून तो तुका पळोवंक सोदता. ह्या वेळार तुजे दोळे उगड आनी ह्या जेजूचेर तुजी नदर घाल. ह्या धव्या उंड्यान आमचो निर्मळ जेजू आसा. ह्या पवित्र संस्कारान आमचो सोमी आसा. ह्या जेजूक आमी पळोवया. आमची नदर ताचेर दवरुया. इल्लोसो वेळ आमचे दोळे ह्या जेजूचेर दवरुया. जेजूक पळोवया. जेजू तुज्या दोळ्यांनी
शापूंक सोदता आपलें रूप जेजूक पळोवया. एक घडीभर आमी जेजूक पळोवनूच रावया. आनी सवकास सवकास आमचे दोळे बंद करुया आनी ह्या जेजूचें चित्र म्हज्या मनार हाडुया. हें जेजूचें चित्र म्हज्या मनार आमी चिंतुया, कांतुया. हेंच चित्र म्हज्या काळजाचेर कांतून येवंक जाय प्रितीच्या भयणी भावानो. कित्याक तो फकत म्हज्या दोळ्यांनी न्हू, म्हज्या मनान न्हू, म्हज्या काळजान, म्हज्या आख्ख्या जिवितान तो छापून येवंक सोदता. कित्याक म्हजें जिवीत हांवें जेजूक भेटयलां. आय हॅव सरेंडर्ड माय होल लायफ टू जीसस. नॉट ओन्ली माय सेल्फ, माय फॅमिली, माय चिल्ड्रन, माय पेरंट्स, माय फ्रेंड्स, नेबर्स, जी म्हज्या घरांतूच न्हू, परदेसान आसा, पयस आसा, सगल्यांक हांवें जेजू कडेन भेटयलां. तर होच जेजू म्हज्या काळजा मनार छापून येवंक जाय. कोणाक जाय ताणें आपली बसका घेवची आनी ही थोडी घडीभर थोडो वेळ आमी ओगेपणान जेजूक अणभवया. In deep silence, can I find my Lord? शांत मनान हांवें म्हज्या जेजूक भेटूं येता. ह्या वेळार तो जेजू म्हजे मुखार आसा, म्हज्या काळजान आसा. आतांच हांवें ताका म्हज्या जेजूक उंड्या रुपान शेवला. तोच जेजू म्हजे मुखारूच न्हू, म्हजे भितर तो आसा. ह्या वेळार शांत मनान ओगेपणान जेजूक अणभवया. लेट अस फील द प्रेझन्स ऑफ क्रायस्ट.
हो जेजू आमचो सोमी. आमचे मुखार आमचे भितर सगल्याक तो आसा. ह्या वेळार किरीत भाशेन ताका वाखाणुया. तो कोण? आमी ताची स्तुती कित्याक करूंक फावो? आमी ताची वाखाणी कित्याक करूंक फावो? जेजून आपणेच हें आमकां सांगून दवरलां. ह्या वेळार आमी जेजूक वाखाणुया. सुम्या जेजू, स्वर्गांतान देंवलोलो तूं जिवो उंडो. आमकां जिवीत दितलो तूं तो उंडो. आमची भूक मातलो, आमचो आत्मो दादोशी करतलो. स्वर्गांतान देंवलोलो तो उंडो. आमी तुका वाखाणटा. जिविताचें उदक, हें उदक जें तुजे सोरशी सावन आमकां मेळटा, तें उदक पियेल्या उपरांत आमकां केदींच तान लागची ना. तूं म्हज्या जिविताची तान भागयताय. तुका वाखाणटा हांव जेजू. तूं वाट, सोत आनी जिवीत. जिवितान हांव सांडटा तेन्ना तुका हांवें उलो मारल्यार तूं म्हाका वाट दाखयताय. देखून तुका वाखाणटा जेजू. जिवितान कितें सोत कितें फोट तें म्हाका कळना तेन्ना तुका हांव सोदतां तेन्ना जिविताचीं सोतां म्हाका उक्तीं जाता जेजू. ह्या सोता पासत तुका वाखाणटा जेजू. म्हज्या जिवांतलो जीव ना जाता. हांव मेलोलोच कसो जाता. जिवितूच नाका अशें म्हाका दिसता. त्या वेळार तूं म्हाका घोटाय दिताय. देखून तुका वाखाणटा जेजू म्हज्या जिविताच्या दोनया. तूं बरो गवळी. म्हाका राखताय, म्हाका सांबाळटाय, म्हाका केदींच सोडिनाय. जायतें वायट, जायत्यो आडकोळ्यो म्हजेर उपरासतात. म्हजे दुस्मान म्हाका फास मांडूनूच आसतात. म्हजें पाड जाल्लें पळोवंक रावतात. असल्या वेळार म्हजो गवळी कसो तूं म्हज्या सांगाता उबो आसताय जेजू. तुका वाखाणटा. म्हज्या दुस्मानांक तूं हारयताय देखून तुका वाखाणटा. सगली पिडा शिडा पयस कोत्ताय देखून तुका वाखाणटा. तूं संवसाराचो उजवाड. म्हज्या जिवितान काळोख मांडटा तेन्ना, कसलोच बोरवांसो म्हाका दिसना तेन्ना, सगळेंच वेता कशें दिसता तेन्ना, म्हज्या कुटुंबाचेर काळोख मांडटा कसो दिसता तेन्ना तूं म्हज्या जिविताचो उजवाड जेजू. म्हज्या जिवितान जावं एक मागण्या वरवीं, कोणाच्या बऱ्या उतरा वरवीं तूं पावताय जेजू. आनी सगळोच म्हज्या जिवितान, म्हज्या कुटुंबान तूं उजवाड हाडटाय जेजू. संवसाराच्या उजवाडा हांव तुका वाखाणटा. म्हज्या जिवितान तुवें उजवाड हाडलाय देखून. म्हज्या जिवितांतलो काळोख तुवें पयस केलाय देखून तुका वाखाणटा जेजू. हांव दाखवेळ, तुमी फाटें. म्हजे सोवे रिगून रावात अशें तुवें सांगलाय जेजू. हांव तर तुजे कडसून तुटोन वेता कसो दिसता जाल्यार तूं म्हाका सोडिनाय जेजू. देखून तुका वाखाणटा. तूं म्हाका ओडून दवरताय. हांव तर बावून वेता, सुकून वेता जाल्यार तूं म्हाका परत दादोशी कोत्ताय. देखून तुका वाखाणटा हांव जेजू. निराशीपण येता तेन्ना म्हज्या जिवितान खुशालकाय तूं हाडटाय जेजू. देखून तुका वाखाणटा जेजू.
पुनर्जिवनपण आनी जिवीत तूंच जेजू. जायते पावटी हांव मोडटां, जिवितान हांव मोडटां, दूख येता तेन्ना हांव मोडटां. परत परत म्हजें मरण जाता जेजू. असल्या वेळार म्हाका जिवीत तूं दिता, परत जिवंत म्हाका तूं करताय, पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो तूं दिताय. देखून तुका वाखाणटा जेजू. म्हजें जिवीत परत तूं जागोयताय देखून तुका वाखाणटा जेजू. तूं म्हजो राजा, तूं म्हजो सोडवणदार. सोर वायटांतलो तूं म्हाका सोडयताय. तूं म्हजो इश्ट, गरजे वेळार तूं म्हाका पावताय. म्हजे खुशालकायेन तूं वांटो घेताय. म्हज्या दुखान तूं म्हाका सांगात दिताय. तुका वाखाणटा जेजू. तुका म्हजी वाखाणणी जेजू. एक भाव कसो तूं म्हज्या सांगाता आसाय जेजू. देखून तुका वाखाणटा जेजू. सगली आमची वाखाणणी एकठांय करून खोरात वाखाणणी ह्या गितांतल्यान जेजूक आमी वाखाणुया. खोरात वाखाणणी, खोरात दिनवासनी जेजूच्या मोगाची. खोरात वाखाणणी, खोरात दिनवासनी जेजूच्या मोगाची. खोरात वाखाणणी, खोरात दिनवासनी जेजूचे पोदवेची. खोरात वाखाणणी, खोरात दिनवासनी जेजूचे पोदवेची. खोरात वाखाणणी, खोरात दिनवासनी जेजूच्या राजाची. खोरात वाखाणणी, खोरात दिनवासनी जेजूच्या राजाची. खोरात वाखाणणी, खोरात दिनवासनी जेजूचे कुडीची. खोरात वाखाणणी, खोरात दिनवासनी जेजूचे कुडीची. ह्या वेळार आमी जेजूक दिनवासुया. जायतीं बरेंपणां ताणें म्हज्या जिवितान फावो केलीं. जायतीं बेसांवां ताणें म्हाका म्हज्या कुटुंबाक दिलीं. ह्या वेळार दिनवासुया. लेट अस बी थँकफूल टू जीसस. मागोन आसतना जायतें जेजून आमकां दिलां. ह्या बेसांवां खातीर जेजूक दिनवासुया. जायतो लोक आपल्या सोवें केल्ली बरेपणां बसत जेजूक दिनवासता. एक आवय दिनवासता आपल्या पुताच्या काळजाक जे बुराक आसलोले
ते जेजून पेकोणी फावो केल्या. आमी दिनवासुया. जेजू तुका आर्गां, तुका मोहिमा, तुका वाखाणणी. आपल्या कुटुंबाक पेकोणी फावो केल्या देखून एक कुटुंब जेजूक दिनवासता. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. कांय भाव भयणां आपल्याक भलायकी परत मेळ्ळी देखून जेजूक दिनवासता. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. ह्या वेळार आमी दिनवासुया. कित्या पासत आमी दिनवासतले? म्हज्या जिविता खातीर पयले सुवातेर म्हाका तुवें हें जिवीत दिलां देखून ह्या जिविताच्या देण्या खातीर तुका आर्गां दिता जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. म्हज्या कुटुंबा खातीर, म्हज्या आवय बापाय खातीर, भाव भयणां खातीर, म्हज्या भुरग्यां खातीर सोम्या जेजू, आर्गां तुका, मोहिमा तुका, वाखाणणी तुका. आमकां जेवण खाण तूं दिताय. आमकां ह्या जेवणा वरवीं तूं पोसताय देखून आमच्या कुजनांत आजुनी रांदप जाता, जेवण तयार जाता. जावं ल्हान व्हड सादें बरें. दिनवासता तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. म्हज्या इश्टां पासत आयज कसले गरजेक पडत जाल्यार इश्ट रोखडेच पावतात. जावं मागण्या वरवीं, जावं कसलोय आदार जावं, ह्या सगल्या म्हज्या इश्टां पासत सोम्या जेजू, आर्गां तुका, मोहिमा तुका, वाखाणणी तुका. हांव स्वास घेता त्या स्वासा खातीर. हो सुस्कार जो हांव घेता ह्या सुस्कारा पासत जेजू आयज कितलो गरजेचो. ह्या सुस्कारा खातीर, ह्या स्वासा खातीर, ह्या जिविताच्या स्वासा खातीर आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. तुज्या काळजान कसलेंय तो दिनवास आसा जाल्यार जेजूक ते उबार. सगळे आमचे दिनवास एक करुया. जेजूचे उपकार आमी आठोवया. ह्या गितांतल्यान आमी ताचे उपकार उचारुया, परगटुया. तुझी बरेपणा कोशिनी आटल्या. तुजो गोणीत मोग कसो म्हूण मेस्तल्या. तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या. तुझे उपकार दोनिया कशे वाडयतल्या. स्वर्गानी संसार ही तुझी नोला. चंद्रानी सूर्या उजवाड
तुवें आमकां दिल्या सासनाच्या सासना गायता तुझी मोहिमा तुझी बरेपणा कोशिली आटेल्या तुझो गोडीत मोग कसो म्हूण मेस्तेल्या तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार दोनिया कशे बाडयतेल्या सोम्याचे दिनवास आमी आटोवंक पावचे ना कित्याक जी देणी जेजू आमकां दिता माप मेजिनासतना कोंत दवरिनासतना तो आमकां फावो करीत आसता सगल्या पासून ह्या जेजूक आमी दिनवासुया ह्या वेळार आमी देवाचे उतर आयकूंक तयार जावया उबी रावया मार्कू पोरबणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर एक दीस दोंगरार चडून जेजू आपणाक जाय तांकांच आपणाशी आपयले आनी ते ताचेशी गेले आनी आपणा बरोबर आसचे पासत आनी प्रवचन करूंक तांकां धाडचे खातीर ताणें 12 जाण नेमले आनी देंवचार काडूंकूय ताणें तांकां पदवी दिली देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार बसूया प्रितीच्या भयणी भावानो जेजू फाटल्यान जायतो लोक येतालो वेगवेगळ्या इंतेसांवांनी जेजूशी येतालो कोण जेजूचें उतर आयकूंक येतालो कित्याक जेजू बरें प्रवचन करतालो देखून जेजूची उतरां जाणवायची उतरां आयकूंक येतालो कोण कोण जेजूशी पेकोवणी घेवंक येतालो कित्याक जेजू जायत्या जाणांक बरो करतालो मिलाग्री घडटालो ही पेकोवणी आपणाक घेवंक जायतो लोक ताचे फाटल्यान ताका सोदूंक येतालो जायतो लोक जेजूक फकत पळोवंक येतालो तो कोण खंयसान आयला कितें करता हें पळोवंकूच तो येतालो जस्ट टू वॉच जीजस कांय लोक फकत आपणाक कितें नवें पळोवंक मेळटा काय म्हूण येतालो त्या काळार एंटरटेनमेंट सोडना कोणें कसलें नाटक केलें कोणें कसलो शो केलो जाल्यार तो पळोवंक वेता ते भाशेन लोक पळोवंक वेतालो जेजू कोण तो कितें विचित्र कोत्ता टायम पास करूंक तो जेजू पळोवंक वेतालो थोडो लोक जेजू जाणा आसलो कितें कोत्तालो तें तांकां मानव नासलें देखून जेजूक बारकायेन पळोवंक येतालो कितें वांकडें कोत्ता
कितें धर्म आड कोत्ता, कितें वांकडे प्रचार कोत्ता, हेंच पळोवंक जेजू फाटल्यान फास मांडूंक येतालो. जायतो लोक जायत्या भासांनी येतालो. आमंत्रण सगल्यांक आसलें, कित्याक जेजू सगल्यांक सांगता म्हजे फाटल्यान ये, म्हजो पाटलाव करात. पूण आपणा सोरशी रावूंक, आपणा बरोबर वेळ सारूंक जेजू थोड्यांकूच विचून काडटा. पूण तें विचून काडचे आदीं जेजू मागणें कोत्ता, आपुणूच मागणें कोत्ता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत तर आमी वाचलें जाल्यार 10व्या स्वरान जेजू पयलो दोंगरार मागणें कोत्ता. आख्खी रातभर मागणें केल्या उपरांत जेजू सकाळीं देंवून येता आनी आपयल्ल्यांक तो विचून काडटा 12 शिसांक. आपलें डिसिजन घेवच्या आदीं, आपलो जो निर्णय आसलो विचून कोणाक विचून काडचे घेवच्या आदीं जेजू मागण्यांत वेर सारता. देव जावनूय जेजूक आमकां दाखयलें मागणें कितलें गरजेचें, देवा लागीं एक आसप कितलें गरजेचें. आमी कितलीं शिकलेलीं आसूं वो ना शिकलेलीं पासून आसूं, पूण जे निर्णय आमी जिवितांत घेता ताका जर खरो अर्थ आसतलो जाल्यार मागण्यान आमी वेळ सारूंक गरज. पूण आयज काल ती चाल गेल्या. आयज काल मागणें भोव उणें जालां. आमी आमचे मोतीर पातयेता, आमी आमचे कुवेतीर पातयेता. म्हाका कितें बरें दिसता, हें कशें जावचें, म्हाका कितें दिसता, वॉट इज माय बेस्ट ओपिनियन, वॉट अदर्स ओपिनियन्स, दुसरें कितें म्हणटा. जें हांवें पयलें करूंक जाय, देवा लागीं विचारूं, सायबा तुका कितें दिसता, कितें हांवें करचें, वॉट इज युअर ओपिनियन, हांव निर्णय घेवचो आसा, हांवें कितें केल्यार बरें. थोडो वेळ हांव मागण्यांत सारता जाल्यार जेजू देव म्हाका हे निर्णय घेवंक आदार दितलो. आनी जेजून तें फकत सांगूंक ना, करून दाखयलें. जेजून आपल्या शिसांक विचून काडलें. आनी कितें करूंक, कोण तें आयज आमी नियाळचें ना, पूण कितें करूं. जेजून तांकां विचून काडलें. आपणा सांगाता रावूंक, टू बी वीथ हिम. कित्याक आनी कांय काम नासलें तांकां देखून, आनी खंय एंटरटेनमेंट मेळना देखून, वो आपणा कडेन एकल्या भोंवपाक भिरांत दिसता देखून. आपणा सांगाता तांकां दवरलें कित्याक आपणा लागीं ते शिकचे आसले. दे वर टू लर्न फ्रॉम हिम. नॉट ओन्ली वर्ड्स, उतरांच न्हू, जें कितें जेजू करता तें शिसांनी बारकायेन पळोवंक जाय आसलें. इंटर्न्स कशे ते वावुरताले, इंटर्नशीप ते करताले, ऑब्जर्वींग वॉट जिजस वूड डू. कित्याक फुडाराक तर ते जेजू करतलो ते करचें आसलें. त्या परिस्थितीन जेजू कितें करतलो आसलो ते भाशेनूच हांवें करचें आसलें. उपरांत ताका ओळखूंक, टू नो हिम. जेजू बरोबर तो भोंवता जाल्यार तो कोण तो ओळखूंक. आमी एक एकदां म्हणटा आमचो इश्ट बीन आसा जाल्यार ताका हांव बरो वळखता. एक एकदां म्हणटा तुका हांव तुज्यान बरो वळखता. कशी आमकां ती ओळख मेळटा, त्या मनशा बरा वेळ सारून, त्या मनशाक वेगवेगळे परिस्थितीन पळोवन, ताच्या सुखान ताच्या दुखान आमी तांच्या सांगाता रावनूच त्या मनशाक आमी वळखता. जावं आमचो इश्ट, जावं आमची आवय, जावं बापूय, जावं भाव भयण, तूं ज्या मनशा बारी वेळ सारता त्या मनशाक तूं ओळखूंक पावता. ह्या शिसांक जेजून विचलें आपल्या सांगाता रावूंक, आपणाक ओळखूंक, हांव कोण तो, आनी तो कोण तो दुसऱ्यांक पोरगोटूंक. प्रितीच्या भयणी भावनो शेकी ताचो मोग करूंक. जेन्ना आमी त्या मनशाक वळखता
त्या मनशाचेर आमचो आख्खो जीव आसता. अदीक करून आवयो जाणा आपल्या भुरग्याचेर आपलें काळीज आसता, जीव आसता. आपल्या भुरग्याक पोक्की वळखतात आवय बापूय. कित्याक ती तांचो मोग करता. दे आर कनेक्टेड विथ लव. ह्या भुरग्याक म्हज्या सांगाता ल्हानपणी सावन वाडयलो, ताका वळखता. ताचें आनी म्हजें काळीज एक. जावं भाव भयणां एकामेकाक बरी वळखता, सांगातान वाडल्यात एकामेकाचो मोग करतात. कितलींय झगडो तरी आसतना भाव भयणीचो मोग. जेजू आपल्या शिसांक विचून काडटा आपलो मोग करूंक. जे भाशेन आपूण तांचो मोग करता तो दाखोवंक आनी ते भाशेन आख्ख्या संवसाराक शिकोवंक मोग कसो करचो. प्रितीच्या भयणी भावानो, तोच जेजू आमच्या सांगाता आसा. आमी ताचे बरोबर वेळ सारूंक गरज. आमी ताका ओळखूंक गरज. आमी ताचो मोग करूंक गरज. आनी होच मोग आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक दिसतलो. आमी आनी एक्स्ट्रा कांय करची गरज ना. ह्याच जेजूक आमच्या सांगाता व्हरुया. कित्याक होच जेजू आमकां शिकयतलो जिविताचे निर्णय कशे घेवचे, जिविताची वाट कशी चलची. जेजून आपलें राज आमचे मदें स्थापलें. देवाचें राज तें. देवाक जाय ते प्रमाणे जेजून ह्या संवसारान वावुरलो. हेंच राज आमी परगट्टा. हे वेळार जाबाब कसो देवाचें राज हें गीत आमी गावया. बापा मोच्या मोगाळा, बापा मोच्या मोगाळा, बापा मोच्या मोगाळा, बापा मोच्या मोगाळा. मोजें जिवीत तुझ्या हातांत सोडटा. तुका मानता तितलेंच कोर म्हूण मागता. कितें करशी तुजो उपकार मानता. सगळ्यांक तो याद सगळेंच मोगान घेता. बापा मोच्या मोगाळा, बाबा मोच्या मोगाळा, बाबा मोच्या मोगाळा, बाबा मोच्या मोगाळा. तुझीच खुशी जावं दी मोचे सोवे. सोमेस्त मनशा सगळ्या रोचनाय सोवे. इतल्यान सुखी दादोस काळीज मोजे. तुजे लागीं आनीक मागचें कितें. बापा मोच्या मोगाळा, बापा मोच्या मोगाळा, बापा मोच्या मोगाळा,
आमच्यो जायत्यो गरजो आसतल्यो. हे वेळार ह्यो गरजो जेजूच्या पांया लागीं दवरुया. जावं म्हजें जिवीत, जावं म्हजो कुटुंब, म्हजी आवय बापूय जावं पिडेंत आसात जाल्यार, कश्टवतात जाल्यार, जो म्हजी भाव भयणां वावर धोंद्यार कश्टवतात जाल्यार, जावं आमचीं भुरगीं शिकतात वो वावर कोतात, सगल्यांक जेजूच्या पांया लागीं दवरुया. किरीत भाशेन ह्या आमच्या भाव भयणां पासत मागुया. कांय भाव भयणां मागोंक लायता आपल्या कुटुंबाक बरी भलायकी आनी पेकोवणी आख्खे फामिलीक. तांचे पासत मागुया हे कुटुंब जेजूचे पेकोवणेन बरें जाल्यार पुरो म्हण. एक आवय आपल्या पुता पासत मागूंक लायता आपल्या पुताची जर्मन विजा बेगीनूच जाल्यार पुरो म्हूण. तशेंच एक आवय आपले धुवेक बरी सोयरीक जाल्यार पुरो म्हूण, बरो गोरकार मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण मागूंक लायता. तशीच एक आवय मागोंक लायता आपलो पूत सोरो आनी सिगरेट सोडूंक. मागुया ही वायट व्यसनां आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांतल्यान पयस सरूंक, ह्यो ताळण्यो जेजूच्या आसण्यान पयस रावूंक हे आमच्या भुरग्यां पासत मागुया. जेसलो ह्या भुरग्याक पेकोवणी मागूंक लायता, सोम्या जेजू ताका पेकोवणी फावो कर. एक कुटुंब आपलें घर बेगीनूच कंप्लीट जाल्यार पुरो म्हूण मागूंक लायता. एक गोरकार आपले गोरबेस्त पोतिनी जी दुयेंत जाल्यार तिचे पासत पेकोवणी मागूंक लायता. मागुया भाव भयणीनो आमच्या मागण्याची तांकां गरज. एक गोरबेस्त परिस्थितीर कोवीड जायना जावंक मागुया जेजूची पेकोवणी मागुया. आमची जोण एकल्याची मागणी जेजू मुखार दवरुया. आमकांय जोण एकल्याक मागण्याची गरज जेजू. ह्या आमच्या भाव भयणाच्या काळजांनी तूं पळय, जावं कोणाचो पूत धूव परदेसान काम करता तांकां राख आनी सांबाळ. जायतीं आमची घरचीं कोविडान पॉझिटीव जातात, तांकां बोरवांचो गोठाय आनी पेकोवणी फावो कर. ह्या दिसांनी फ्लू, जोर, थंडी जायत्या जाणांक जातात, भिरांत येता, तांकां पेकोवणी फावो कर जेजू. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत आमी मागुया तांची मनां उजवाडावंक, पोरजे पासत बरे निर्णय तांणी घेवंक, आप स्वार्थीपण नासतना पोरजेचें बरेपण तांणी चिंतूंक. तांचे पासत दर एकल्या पासत मागुया. तांकांय आमच्या मागण्याची गरज, तांच्या मनार उजवाड पडूंक आमी मागुया. आमच्या याज्ञिकां पासत मागुया. आपले पोरजेचो वावर कोत्ताना आडकोडी येता तेन्ना जेजूचो सांगात तांकां मागुया. आमच्या माद्री भयणी पासत मागुया. आपले जिवीत जेजूक भेटयलां, हे जेजू पासत वावुरतना ह्या वावरान तांच्या मागण्यान तांचे
परिस्थितीन तांकां जेजूचो आदार मागुया. दर एका नावेलच्या कुटुंबा पासत मागुया, जीं आमच्या गांवांत रावतात जावं गांवा भायर रावतात जावं परदेसान आसात, दर एकल्याक जेजूचो आशिर्वाद मागुया. सगळी आमची मागणी एक करून सगळीं उबी रावया आनी जेजून शिकयले मागणे बाराबर उच्चारुया. आमचे हात उगडून हेच मागणे भावार्थान आमी करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. ह्या वेळार आमी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक दिमी घालुया. गीत घेवया R35. संस्काराक इतल्या वर्त्या साश्टांगी नवमान कोरता, सोडून दिव नादल्यो रिती, सेवादोर नवो दवरता. सोयंबाचे विशय आमचे घुस्पोतात गुटा मुखार, तिरवाडो आमचो बाबा, सोयंबोरते विशय दिना. प्रितीच्या बापाक आमच्या जोयती वोन भुताक ताच्या, मुरगोटून काळसां तोंडां ओंदुया वाखाणुया. सोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्र आत्म्यान, सोमसारको कातेपोणा मान दिवया सासना सासना. तुवें तांकां स्वर्गीचो उंडो दिलो, सगळ्या स्वादाचो उंडो तो प्रार्थुया. देवा, एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला, तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तामन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासना. आमेन. ह्या वेळा खातीर जेजूक दिन वाचून सगलीं गावया.
आर्गां तुका Arga tuka gonia, arga tuka, atayani sasnam. Tu ven makarot sloi, tu zomokorcha. Tu ven makaposloi, tu jitsakri korchak. Tu ven makawisloi, sasna sukak pauchak. Turi makafawonui, somia makafawonui. Tori makafawonui, somia makafawonui. Argantuka somia, argantuka gonia, argantuka, argantuka, atayani sasnam. तुमकां सगल्यांक देव बरी रात.